Garbage continues to remain a major issue for the state. The most concerning one, however, is the dumping of garbage in rivers. And despite numerous complaints from locals, there seems to be minimal action taken to address this issue. While cleanliness is not solely the government's responsibility, many question why there is lack of proactive initiatives from the government to tackle this growing problem. Yes, Mahesh Goekar with more on this. आम्ही दाखयत आसा की कचरो जो आसा सगळे रस्त्यांचेर तसेच उदकांनी लोक उडयतात अशी समस्या आम्ही बिचोले रिवराची दाखयल्ली। ही जी न्हंय आसा ती एक मोस्ट पॉल्युटेड रिवर म्हणून आयडेंटिफाय जाल्ली आसा, म्हणून आम्ही फाटल्यान पळयता सगळे कचरो जो आसा तो बांदांक सामको तेंकोन येयल्लो आसा आनी खुबसो कचरो हांगा आसा, बाटल्यो तशेंच बियरीचे बॉटल्स अशे लोक हांगा भितर उडयतात। तशेंच हांगा जे कुशीकूच न्हंयच्या जे बागायतदार आसा तांकां भंयूय आसा की हांगा भितर मगर आसा, ते फाल्यां मगरी ज्यो आसा ते हांगा कांय म्हणजे WRDन तशी वेवस्था करूंक ना। ते मगरी वयर येवन तेंच्या बागायतदारान वचून तेंचे गोरवां तशेंच कोणाचेर एटॅकूय करूं शकता। ताचेर हे कचऱ्या खातीर ती खावपाक तांकां कितें मेळटा म्हणून ते लागीं येवनूय ते बागायतदारान येवंक शकता। ताचेर लक्ष दिवपाक जाय। आमी फाटीं दाखयल्लें की कचरो साफ करा, पूण अजून पर्यंत ते कांयच करूंक ना। पूण खुबसो मोठ्या प्रमाणात कचरो हांगा साचलेलो आसा। ताचेर WRDन कितें तरी उपाय करून जो कचरो आसा तो साफ करपाक जाय। तशेंच जी समस्या बाकी बागायतदार जे न्हंयच्या कुशीक जेंचे माड तशेंच आनी कितें बागायती आसा तेंची कितें समस्या आसा त्यो बेगितल्या बेगीन तेंच्यांनी सोडोवपाक जाय। तातूंत जे भंय जो आसा तेंच्या मदीं तो कमी जातलो। सार्वजनीक क्षेत्रांत काम करता आसतना अनेक गोष्टी सरकार करपाक सोदता आनी सरकारचे जे खातें आसा ती खात्या मार्फत एक काम केलें वता। हांगासर ह्या म्हाज्या ह्या प्रॉपर्टीच्या सगळ्या देगेच्या न्हंय जी वता त्या न्हंयक त्यांनी एक बरी बांदून हांगासर एक बांद बांदपाचो असो एक प्लॅन त्यांनी केलो आणि त्या प्लॅनाक अनुसरून त्यांनी आमचे कडेन NOC मागली आनी ती आमी दिली। आमी दिल्या नंतर त्यांनी हांगासर बांद बांदलो आनी तो बांद बांदता आसतना हांगासर भितर खडी रेंव सिमेंट हाडपा खातीर आमचे दुरीग मोडले आनी ते दुरीग मोडून ते भितर आयले आनी तेन्ना म्हाका आश्वासन दिलें की हें जें आसा तें आमी दुरीग सारकें करतले म्हणून। पूण तेणी ते दुरीग केलेंच ना। लाखभर रुपया खर्च करून आमी ते सारकें केलें, पूण ते सारकें केल्या नंतर सुद्दां आतां परत त्यो फळयो घालपाक आनी कितें करपाक आमच्या प्रॉपर्टींतल्यान ट्रेसपास करून आनी ते दुरीग मोडून त्या PWचो जो इंजिनियर आसा तेचे लोक येवन हें केलें। हांवें वरली तांकां सांगून सुद्दां तेणी म्हाजी कसलीच कदर केली ना, दखल घेतली ना। आनी आज जर हांगासर पळयत जाल्यार हे बांद आडयल्या नंतर हांगासर जें उदक आडयलां तितून हो जो कितें घाण जी जाल्या आनी ती झाडां बिडां सगळीं एकठांय जाल्या ती साफ करपाची कसलीच तांचे कडेन तयारी ना आनी तेजेर तांचें लक्ष ना। आनी हाका लागून हांगा जावं शकता की ह्या न्हंयत क्रोकोडायल्स म्हणजे मगरी आसात हें आमी आयकलां। तांकां ह्या बांदा वयल्यान हांगासरल्यान वयर सरून आमच्या प्रॉपर्टीन मगरी भोंवूंक शकता अशी भिती आमकां आसा। म्हाजी गोरवां आसा ती गोरवां भाटभर भोंवतात आनी आमी वयर रावतात, हांगासर आजूबाजूकूय लोक रावतात। म्हणजे ह्या जनजिवनाक हांगासर धोकादायक अशें ह्यो जो कचरो जो आसा तो त्या WRD डिपार्टमेंटान ताबडतोब हांगासरल्यान काडचो, ही न्हंय साफ करची आनी लोकांचें जीवनमान सुखी जाता हाची दखल घेवची अशें हांव तुमचे कडेन मागतां। Mahesh Goekar, Subhashish Goekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.